हांव दीक्षिता विलास सावंत श्री साई दिगंबर महिला भजनी मंडळ हाची गायिका. आमी वर्साच्या वर्सा राखी थ्रू पोस्ट आर्मी, नेव्ही, एअरफोर्स हांकां धाडून दिता आनी ह्या वर्सा जो आमी धाडून दिला तशेंच आमी ह्या वर्सा आनीक बरें करपाचें चिंतलें तें म्हणल्यार जे आमच्या आजू बाजून जे सोशल सर्वर आसा जे आमची रक्षा करता तांकां राखी बांदपाची. फाटल्या दिसांनी आमी आमची फिमेल मेंबर्सांनी प्रेसिडेंट ऑफ आवर क्लब साईश नार्वेकर हाका एक पॉयंट वयर काडलो की आमी अशा तरेन रक्षाबंधन सेलिब्रेट करपाचें आनी ह्यो इनिशिएटीव फिमेल मेंबर्स ऑफ आवर क्लब हांच्यांनी घेतलो आनी आमी आयज सकाळच्यान हेल्थ सेंटर जावं पुलीस स्टेशन, रिपोर्टर्स उपरांत मागीर सोशल वर्कर तांकां सगळ्यांगेर आमी गेली आनी राखी बांदल्यो. उपरांत मागीर ह्यो राखी आमी हँडमेड आमच्या फिमेल मेंबर्सांनी केल्ल्यो आनी आमी वर्साच्या वर्सा असले कार्यक्रम घडोवन हाडटा. तशेंच आमी फुडें सुद्दां बऱ्या तरेन कार्यक्रम घडोवन हाडटले.